नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय सरकारान मागणी केल्ल्या प्रमाण केंद्र सरकारान बंगळुरू मडगांव मार्गाचेर वंदे भारत रेल्वेक मान्यताय दिल्या. ह्या रेल्वेक लागून पर्यटना सयत राज्याच्या अर्थवेवस्थेक उर्बा मेळटली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आश्वासना प्रमाण वंदे भारत रेल्वेक मान्यताय दिल्ल्यान तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी केंद्र सरकाराचे उपकार मानल्यात. केंद्रीय अर्थसंकल्पा पयलीं गोंय सरकारान विविध मागण्यां संबंदी केंद्राक निवेदन सादर केल्लें. हातूंत गोंया खातीर वंदे भारत रेल्वेचो आस्पाव आशिल्लो. वंदे भारत रेल्वेक लागून प्रवासाची वेळ सरासरी 45% उणी जाता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं आयज सांजेच्या 5:30 वरांचेर पर्वरे हांगाच्या नव्या बाजार प्रकल्पांत येरादारी खात्याच्या नव्या मुखेल कार्यालयाचें उक्तावण जातलें. ह्या नवीन कार्यालयांत वाहनांची नोंदणी, परमीट, वाहन परवानो आनी खात्याच्यो हेर सेवा सुरळीत जावपाक मजत जातली. तशेंच लोकांक ऑनलायन सेवांचोय लाव घेवपाक सोंपें जातलें. कार्यालयाच्या उक्तावण कार्यावळीक येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, येरादारी सचीव महेश कुमार शंभू, येरादारी संचालक पी. प्रविमल अभिषेक आनी हेर अधिकारी आनी मानेस्त उपस्थित आसतले. कुट्टीतल्या पशुचिकित्सा महाविद्यालयाक केंद्र सरकारान मान्यताय दिल्या. पशुवैजकी आनी पशुचिकित्सा पदवी अभ्यासक्रमाक मान्यताय दिवपी पत्र केंद्र सरकारान गोंय सरकाराक धाडलां. हे अभ्यासक्रमा खातीर कुट्टी हांगा जागो निश्चीत जाला. कॅम्पस उबारपा सयत शिक्षक आनी कर्मचाऱ्यांची नेमणूक करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या. अंदूसावन 40 विद्यार्थ्यांक प्रवेश दिवपाक सुरवात जातली अशी माहिती हे पयलींच मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. भारतीय पशुवैजकी परिशदेन जागो तशेंच हेर सुविधांची पळोवणी केल्या. परिशदेन मान्यताय दिले उपरांत केंद्र सरकारान महाविद्यालयाक मान्यताय दिल्या. बोंडला अभयारण्यांत रानवटी जनावरां खातीर वर्साक 50 लाखांचे खाण लागतले. खाणा खातीर 50 लाखाची निविदा जारी केल्या. बोंडला अभयारण्यांतल्या जनावरांक तशेंच वाटायल्ल्या जनावरांक बीफ, भाजीपालो ह्या सारकेल्या नाशवंत खाद्यपदार्थांची पुरवण करपा खातीर उपवनपालाचे कचेरेन अर्ज मागयल्यात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण सगळ्यांत चड पुरवण ही भाजीपाल्याची आसा. हातूंत दर दिसाक 75 किल इतली पुरवण जातली. गोंय वेवसायीक सुरक्षीतताय आनी भलायकी प्रदर्शन आनी शिखर परिशद 2026 ची दुसरी आवृत्ती आयज बांबोळे डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमांत सुरू जातली. 29 आनी 30 एप्रिलाक जावपी ही 2 दिसांची कार्यावळ अदीक सुरक्षीत गोंया खातीर उद्योगपती, धोरणकर्ते आनी सुरक्षा वेवसायिकांक एकठांय हाडटली. ह्या प्रदर्शनात तज्ञांची सत्रां, पॅनल चर्चा, थेट प्रात्यक्षीक आनी B2B नेटवर्किंग संद आसतली. रस्त्याची सुरक्षीतताय, हवामान आनी भलायकी, कामाच्या सुवातेर बरी भलायकी, कार्यक्षमताय आनी उद्देगीक नितळसाण अशे मुखेल मुद्द्यांचेर लक्ष केंद्रीत करतले. ह्या शिखर सभेक भेट दिवप्यांक थेट प्रात्यक्षिकांचो अणभव घेवपाची संद मेळटली अशें आयोजकांनी सांगलां. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान जाहीर केल्ल्या 10वेच्या निकाला उपरांत आतां कांय म्हत्वाच्या तारखांची घोशणा केल्या. सगळ्या मान्यताय पात्र माध्यमीक शाळांच्या मुख्याध्यापकांनी बोर्ड पोर्टलावयल्यान एकत्रीत निकाल पत्रक डावनलोड करचें अशें मंडळान कळीत केलां. विद्यार्थ्यांच्या नांवांत, जल्म तारखेंत, विशयांत वा वर्गांत कसलीय चूक मेळ्ळी जाल्यार शाळा मुखेल्यान रोखडीच ईमेल वरवीं मंडळा कडेन संपर्क सादचो. आपल्या गुणांची खात्री करपाक वा परतून मूल्यमापन करपाक सोदपी विद्यार्थ्यां खातीर ऑनलायन अर्ज प्रक्रिया सुरू जाल्या. मार्च 2026 10वेची परीक्षा पास जावंक नाशिल्ल्या विद्यार्थ्यांची दुसरी परीक्षा सुमार 6 जून 2026 सावन सुरू जातली. ह्या परीक्षे खातीरचे अर्ज संबंदीत शाळा मुख्याध्यापकांवरवीं सादर करचे अशें मंडळाचे सचीव विद्यादत्त बी. नायक हांणी कळीत केलां. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांची निंदा करपी भाशण बरोवन दिल्ल्याच्या आरोपा खाला गोंय क्रायम ब्रांचीन अटक केल्ल्या माधव खट्टर हाका वास्को न्यायालयान 10,000 रुपयाच्या जामिनाचेर मुक्त केलो. काल ह्या अर्जाचेर वास्को न्यायालयांत सुनावणी जाली. हे भाशण माधव खट्टर हांणी बरोवन दिल्ल्याचो एकय पुरावो पुलीस न्यायालयांत सादर करूंक शकले नात. ह्या खातीर ताका जामीन मंजूर केलो अशी माहिती खट्टर हाचे वकील अमेय प्रभुदेसाय हांणी दिली. माधव खट्टर हो गौतम खट्टर हाचो भाव आसा. कांय दिसां आदीं गोंय पुलिसांनी ताका हरिद्वार हांगाच्यान अटक केल्ली.
गोंय विद्यापीठाच्या पृथ्वी, समुद्र आनी वातावरणीय विज्ञान विभागान हवामान आनी तापमान शाखांतल्या कुशळ वेवसायीक मनीसबळा खातीरची वाडटी जागतीक मागणी पुराय करपा खातीर वातावरणीय विज्ञानांत विशेष MSc अभ्यासक्रम सुरू केला. हवामानात सध्या सेगीत आनी खर बदल जायत आसात. विद्यार्थ्यांक हवामानाचो अचूक अंदाज घेवपाक आनी आपत्ती वेवस्थापना खातीर आवश्यक आशिल्लें शास्त्रीय गिन्यान आनी तांत्रीक कुशळटाय दिवपा खातीर हो अभ्यासक्रम तयार केला. DSC AIFF ज्युनियर फुटबॉल सर्तीची निमणी सांखळी फेरी 3 ते 14 मेक गोंयांत जातली. बांबोळेच्या अटल स्टेडियमाचेर 30 आनी 31 मे दिसा तिसरी राष्ट्रीय बायलां मास्टर्स एथलेटिक्स सर्त जातली. प्रसार भारतीन दूरदर्शन केंद्र पणजी हांगा नैमित्तीक पदां खातीर अर्ज मागयल्यात. संपादकीय सहाय्यक, वृत्तवाचक, CG ऑपरेटर पदा खातीर इत्सूक उमेदवार 30 एप्रिल मेरेन अर्ज करूंक शकतात. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यांत चडांत चड तापमान 34.9°C आनी उण्यांत उणें तापमान 28°C इतलें नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.